जांभळं विकता, कांडे विकता, चुन्न विकता, चार विकता, सगळी खंय वस्ता तितले विकतात. बसून विकना हांव खंयच, हांव भोंवनूच विकता सगळ्याक. खंयच्यान येयला तूं? हांव काकोडे साकून आयला. कितले वर्सां तुका? 60. 60 वर्सां. आतां हें कितें हाडटा तूं? कितें बाजारांत आतां कुडचडे बाजारांत कितें विकता? जांभळं विकता, कांडे विकता, चुन्न विकता, चार विकता, सगळी खंय वस्ता तितले विकतात. तुगेले गोठां बिठां सगळ्या विकता. नांव कितें म्हणलें तुजें आई तूं? म्हजें शैला विनायक नायक, काकोड्या. काकोड्या. तूं आतां अशें सगळें मार्केटान भोंवोन विकता काय एकटें रावन विकता? हांव गांवांत बसून विकना हांव खंयच, हांव भोंवनूच विकता सगळ्याक. ही आसा आमची आई शैला नायक आसा. ही काकोड्याच्यान येता. मुद्दम सांगता आतां तिची वय जवळ जवळ 60 वर्सां आसा. आनीक पयलें तिका तंदुरुस्त आसा. आनीक 20 वर्सां काडटा अशें दिसता. कारण जी जाणटी लोक आसा तेंचे खावड जेवण जें आसा तें नॅचरल आसा. कारण तेल असलें अशें तेंच्या केन्ना खालें ना. म्हाका सामान्य खूब दिला. आनीक गुळयो, थंडेची शरब, थोडीके गुळयो सगळी आतां दिला. दुसरी जी गजाल आसा ती काण्णां चुन्नां किंवा कितें म्हणलें आई जांभळां ही सगळीं ती आतां काकोडेच्यान चलत घेवन बाजारांत कुडचड्याचें विकता. आनीक लोकूय मुद्दम तिगे घेता. कारण अशें ना की लोकांक बाजारांत खूब मेळटा, पूण ही जेन्ना आई जेन्ना येता तेन्ना लोक वाट पळयता आनी तिगे मुद्दम घेता. आतां आमची रिपोर्टर बीन आसा तेंच्यांनी जांभळं घेतले आसा आनी तिका आदार केल्लो आसा. ही एक हें आसा आपल्याचें जिवन कशें जगप हें सर्वसामान्य लोकांक दाखोवपाचो यत्न आसा. कारण ज्या वयाचेर ती इतलें हें करता तेन्ना खरोखरच अशा लोकांक एप्रिशिएट करपाक जाय आनी अशा लोकां कडेन घेवपाक जाय. आमी पळयतात बेळगांवच्यान लोक घेवन येता किंवा दांडेलीचे येतात त्या लोकां कडेन घेवप जाता. पूण अशा लोकांक जेन्ना आदार करता तेन्ना आमच्या गोंयकाराक खंय तरी एक बोल्साक एक 4 आणे पडपाचो एक हें आसता. म्हणून एक कुडचडेकारांनी मुद्दम ही गेली जांभळां किंवा चुन्नां किंवा आतां चुन्नाचो सीजन काबार जाला पूण जांभळां आसा आनी डायबिटीक लागून हें जी हें आसा जांभळां आसा ती लोक मुद्दम घेता. आनीक अवश्य अशें करून ही आईक हेल्प करचो.